नमस्कार, गोवा मिड डे अपर्णा बडीकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. अभ्यास करचो आदाराक खंय डीएमए आसाच. आमदार प्रवीण आलेकाराच्या हजेरेन मुख्यमंत्र्यान पेडण्या पालिकेची नवी बिल्डिंगेची बुन्याद घाली. नमस्कार. आयज गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे पेडणे हांगा म्युनिसिपालिटीचे फाउंडेशन स्टोन घातलेले आसात आणि त्याच बरोबर आयुष्य हॉस्पिटल जे आसा जून मेरेन कंप्लीट जातले असे तांच्यानी आजपासून दिल्लेले आसात आणि त्याच बरोबर जे काही पेंडिंग जे आसात पेडणे वाठारान जे प्रकल्प आसात तेचे सुद्धा ते पाठपुरावा करतले असे तांच्यानी म्हटलेले आसात. एकंदर जे पेडणे वाठारान जे कामां आसात ह्या फुडें सगळे जातले असे तांच्यानी लोकांक सांगले आसा. प्रोजेक्ट जाता त्यांच्यानी म्हाका 4 दिसां पयलीं येवन म्हाका मेळ्ळे. डायरेक्टर ऑफ आयुष्य स्टाफ तांचो प्रयत्न आसा की आता त्या जुनाकच्यान हॉस्पिटलूय सुरू जावचे आणि थंयसर आयुर्वेदीक कॉलेजूय सुरू जावचे. ताचे काही परमिशन्स ज्यो सेंट्रल आयुष मिनिस्टरा कडेन पेंडिंग्स आसात त्यो जर क्लियर जाल्यो जाल्यार आता त्या जुनाकच्यान हो प्रोजेक्ट सुरू जाता. नगरपालिकेचो रेव्हेन्यू कलेक्ट करप हे नगरपालिकेचो विचार करपाक वेगवेगळ्या सीओ आणि जे कावन्सील निवडून येता तांच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन रेव्हेन्यू कलेक्शन करपाचो. सो तेणी आतां तुमकां सांगलो हॉल बांदपाक जाय म्हणून. त्या खातीर जो सरकार कायदो करून दिता ताचें इम्प्लिमेंटेशन करपाचें काम तेंच्यांनी करपाक जाय. हर्डल्स खंय आसत जाल्यार आमच्या डीएमए कडेन डिस्कस करपाक जाय. बरेचशें रेग्युलरायझेशन जे गव्हर्मेंटान ताका सांगलां त्या पद्दतीन तेंच्यांनी फुडें वचपाक जाय. रेग्युलरायझेशन एटलिस्ट मिनिमम फॉर द टोकन नंबर दिवपाचो जाय म्हटल्यार दिवपाक काय हरकत ना. स्टुडंटा खातीर पेडणेच्या मकबूल मारली. पेट्रोल आणि गॅसा उपरांत आता दूदय तापले. गोवा डेरीक दुधाचो रेट वाडोवंक सरकारान बावटो दाखयला म्हणून सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर मिडिया कडेन उलयला. फुडल्या 4 दिसान खंय गोवा डेरी रेट वाडयतली. 4 रुपया रेट वाडटलो. वाडीव 2 रुपया थेट शेतकारांक आनी उरिल्ले 2 रुपया डेरीक वतले. म्हारगाय वाडिल्ल्यान खंय सरकारान निर्णय घेतला. गोवा डेरीचे दूध वाडोवपाचो जो प्रस्ताव सरकाराक गेल्लो ताका सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकरान मान्यताय दिल्या. हे 4 रुपया जे दुधाचेर वाडयतले तातूंतले 2 रुपया दूध शेतकाराक वयतले आनी 2 रुपया गोवा डेरीक वयतले. पण फायनल जे डिसिजन आहा ते गोवा डेरीचो बोर्ड घेतलो. रेट बाय ₹4 4 रुपयांनी दुधाचे दर वाडयले. त्याचो फायदो मुखार एक 4 दिसां त्याचो फायदो शेतकऱ्यांक 2 रुपया मेळटले पर लिटर आनी 2 रुपया डेरीक मेळटले. तेही परत डेरी म्हटल्यार इनडायरेक्टली अगेन फॉर द फार्मर्स वेलफेअर. वाडपाचें कारण म्हणजे वाडपाचें प्रायस कारण म्हटल्यार प्रायस खूब वाडलेलो आसा खुबश्या गजालींचो. लायक पेट्रोल आनी ट्रान्सपोर्टेशन कॉमन मॅनाकूय इफेक्ट जातालो न्ही सर. मात जातलो पूण शेवटी कशें आसा पळय आमी कॉमन मॅनाक म्हणजे जो दूध घेवपी आसता पळय न्ही ताका अशें म्हटलें पूण तितून तसो जावपाक जायना. शेतकारी जो प्रोडक्शन करता पळय न्ही तो बरयल्लेलो वचपाक जायना. तो काबार जावपाक जायना. So it has to be a balance. One side we expect की शेतकऱ्यांनी बरें दूध भरपूर दूध दिवचें अशें कळ्ळें ना. आनी दुसरे वाटेच्यान तांकां जर प्रायस मेळना जर जायत तर ते फॅमिली काबार जाता. सो आमी जर 4 रुपया जर शेअर केले जर जाय जाल्यार बाबा ते एक सादारणशे 500 600 700 फॅमिली ज्यो आसात जे दूध प्रोडक्शन करतात आतां तेंच्या हातींत कांय उरना. कारण फॉर एक्झाम्पल तांकां जे फीड जाय पळय न्ही दॅट फीड कम्स फ्रॉम अदर स्टेट्स. सो त्याचो प्रायस वाडलेलो आसा. तांकां जे बाकीचे रॉ मटेरियल कितें जाय पळय त्याचो रेट वाडलेलो आसा. सप्लाय करपाची आसा पळय ती रेट वाडली आसता. इन्फ्लेशन प्रमाणे वाडोवंक कर्नाटकाच्यान इम्पोर्ट करपाक जाय. समजा गायचें दूध आसा ते कर्नाटकाच्यान इम्पोर्ट करपाक. इट इज कमिंग. दूध आसा ते आमचे स्टेडी येतात जवळ जवळ म्हाका दिसता 1 लाख लिटर सुमार येता आसतले. सामान्यांक सरकारा कडेन वेव्हार सोपो सरळ जावचो. ईज ऑफ बिझनेसाक आपले यत्न. 1 मे सावन सुदारणा चालीक लावपाचो यत्न. बेकायदेशीर बांदकामां येवची ना आनी ती रेग्युलरायज करपाचोय प्रश्न ना. ODP आनी 16B कोफुजवां निस्तारूंक खंय निर्णय लागतले. 16B स्क्रॅप जावचे ना. सल्लागारांक नेमून काम जातले. बागा कडेन कसलेच कोत्रपण ना पूण लोकांचे हित पयलीं. प्रमोद सावंताच्या फुडारपणान वावुरपाक ताका खंय कसलीच अडचण ना. TCP मंत्री विश्वजीत राणे हेडोनान. देशाचे प्रधानमंत्रीचे विजन गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ईज ऑफ डुईंग बिझनेसाची चर्चा करता आणि त्यांचे ईज ऑफ डुईंग बिझनेसाची जे कितें विशय आसा ते प्रत्येक पोर्टफोलियोच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ट्रॅकिंग सिस्टम आमी घातलेले आसा. ट्रॅकिंग सिस्टम आमी आयज बोर्डान पास केल्ले आसा जे खंय मनीस घरा कडेन बसून ऑनलायन आपली फायल ट्रॅक करू शकता. मंत्र्या कडेन फायल आहा काय कोणा कडेन फायल गेली
ज्या दिसच्यान त्यांनी इन्वर्ट केल्ली आसा त्या फायलीचे स्टेटस कितें आहा, ह्यो सगळ्यो गोश्टी 1 मेच्यान आमी इम्प्लिमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी आमी करता. कदाचित 15-20 दीस फुडें फाटीं जावं येत बिकॉज ऑफ गेटिंग एडिशनल स्टाफ एंड इफ वी फायंड देर इज अ वेरिएशन देन वी वील टेक अ डिसिजन सकाळी बॉम्ब घालता भरपूर पॅनिक जाला ना. पॅनिक जालें तरी बी ते आय कॅनॉट हेल्प इट बिकॉज आय एम हियर टू सेफगार्ड द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. I have been तुम्ही made म्हणतात, no, no, I understand the position of law. One more thing is I am here as a town planning minister on your channel. To every Goan, I want to make it very clear that I am here to maintain Goa's uniqueness and I am not for sale. But then if I want to start afresh, while that goes on, the cases of 16B will go on. There is no stopping of 16B, but with thorough verification. Generally, preparation of a regional plan takes a lot of time. So during that course, we cannot put the system to a halt. And also one thing is that you must understand there has to be scope for modification or scope if some people come, because you cannot say once A is done, nothing can done. No, system has to be very dynamic and system has to be transparent and accountable. I have to look at the interests of the people of my constituency and people situated in the Western Ghat, because just because there is a lot of fear, they feel that wildlife sanctuary came, they had a lot of problems. They feel if the tiger reserve comes, that they'll have major problems. Let me tell you, there are a lot of issues pertaining to core and buffer, and there are a lot of layers there to the tiger reserve. Whether Goa has that type of space. Second thing, no file on my table has come pertaining to that. Even if a census has to be done, it's totally different from a survey. And even if a survey is done, we will bring some retired officials and monitor it. The file has to be justifiable. Conceptually for tiger habitat or against it? No, I must get a file which says that Goa has tigers here, resident tigers in the state of Goa in the sanctuary. तुम्ही परत ते रेसिडेंट टायगर म्हणाले मागीर घे मीम्स येतात. ना गोंयकारांमधली क्रिएटिव्हिटी जागी जाता. एक गोंयकार करिना, ठराविक लोक करता आनी ते ठराविक लोकांक राजकारणान भितर सरा म्हणून सांगा आनी पॉलिसी मेकर जायात आनी पॉलिसी करा. जो पर्यंत म्हाका ताकद आहे पॉलिसी करपाक योग्य तरेची पॉलिसी एक्सपर्ट एडवायस घेवन ती फायल जर आयली 10 लोकांक विचारूनच हांव ते फायल मूव करतलो. पण एकूच लक्षात घ्या की इट हॅज टू बी त्या फायलीन योग्य तरेचे जस्टिफिकेशन आसूंक जाय ह्यो गोश्टी करपाक. आय एम अ मिनिस्टर इन डॉक्टर प्रमोद सावंत कॅबिनेट एंड आय एम हॅपी. I am nothing. You look at me. I'm more fresh than I was then before the race. So there's no race or any such thing. It is the leadership that takes decisions in the interest of the organization. And I'm happy as what I'm doing. घेऊया एक बारीकसो ब्रेक, परत मिळूया. उद्देगां खातीर उक्त्या मार्केटांतल्यान वीज घेवपाचो प्रस्ताव मुख्यमंत्र्या मेरेन पावला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत भायल्यान वीज घेवपा खातीर तयार आसा, मात अधिकृत घोशणेक 1-2 दीस वचपाक शकता. GSIA आनी हेर उद्देगीक संघटनांनी वीज मंत्र्याक मेळून लोड शेरिंगाचे उपाय काडपाक बसका घेतिल्ली. उक्त्या मार्केटांतल्या विजे खातीर मायज चार्ज भरपाक उद्देजक तयार. गोवा स्टेट इंडस्ट्री असोसिएशन तांच्यांनी काल एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें की पावर शॉर्टेज आहा म्हणून 120 मेगावाट. सो 120 मेगावाटची पावर शॉर्टेज आहा. ती पावर ओपन मार्केटांतल्यान त्या गोवा स्टेट गव्हर्मेंट विकत घेतलो आनी त्या खातीरचो प्रोसेस तो ऑलरेडी जाल्लो आसा. एक फाल्यां नाल्यार परवा मेरेनचे डिसिजन जातलें. गोवा स्टेट इंडस्ट्रियल असोसिएशनान जो विषय आमच्या पॉवर मिनिस्टरान मांडला, प्रपोजल म्हाज्या पर्यंत पावला. आमी एडिशनल पॉवर जी परचेस ऑलरेडी फाल्यां परवाच्या भितर स्टार्ट करतले. तांच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी आमी मॅक्झिमम तेंची पॉवर रिक्वायरमेंट जी आसा पळय जी एडिशनल पॉवर 120 युनिट्स पॉवर आमी परचेस करता आनी तांची जी रिक्वायरमेंट आसा ती फुलफील. कितले रुपया पडटा सर? एक्झॅक्टली ताजेर अजून कांयच सांगूं नका. इट डिपेंड्स अपॉन द रेट ऑफ द GREs. पॉवर डेफिसिटाचेर काल पॉवर मिनिस्टरा बरोबर बसका जाल्या उपरांत GSIA, GCCI आणि गोवा फार्मास्युटिकल मॅन्युफॅक्चरर्स असोसिएशनान एक अंडरटेकिंग सरकाराक दिला, पॉवर डिपार्टमेंटाक दिला. त्या अंडरटेकिंगान ते म्हणटा की जो ओपन मार्केटांतल्यान पॉवर परचेज केल्या उपरांत जो एडिशनल कॉस्ट येतलो तो इंडस्ट्री बेर करतली म्हणून तो एक अरावंड ₹1.20 पर किलोवॉट पर आवर असो कितें चार्ज जाता. तेजे भायर एडिशनल कसले चार्ज तांकां लावचे न्हू हेंवूय तेंच्यांनी सांगलां. आनी जे EST जे इंडस्ट्रीज आहा ते EST आनी ST लायन पॉवर वापरता तांकांच हे एडिशनल जे कितें खर्च येतलो तो तांकांच बील करचो अशें तेंच्यांनी तेंचे अंडरटेकिंगान म्हटलां. आनी हे ते जे बेर करता म्हणटा ते फक्त 30 जून 2022 पर्यंत तेंचे बेर करपाचे करतले म्हणून तेंच्यांनी आपले अंडरटेकिंगान सांगलां. धारगळे दादाची वाडी काजू आंब्याच्या दोंगराक उजो लागून शेतकारांची झाडां कलमाल आसून काबार.
सुमार 2-1 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीवेली लागवड उज्याचे भकीक स्पोर्ट्स सिटीचे शिमे लागसरूच हो उजो लागला. शेतकार म्हणटा कोणेतरी वैयक्तिक फायद्या खातीर मुद्दाम उजो घातला. तांकां सरकारी यंत्रणेचेरूच दुबाव. दाडाच्या वाडी दारगळ हांगा 2 लाख स्क्वेअर मीटर जाग्याचेर आग लागले आणि ह्या आगीन खुबशे जे काजूचे कलमां आशिल्ले आणि आंब्याची झाडां ते सगळे जाळून काबार जाल्लेले आसात आणि गेल्या 25 ते 20 वर्सां जे झाडां हांगा आशिल्ले ते झाडां सुद्दां आगीन गेल्लेले आसात. शेतकऱ्यांचे असे म्हणणे आसा की ते स्पोर्ट्स सिटीचे काम चालू आसा थंयसरल्यान ते आग आयिल्ले आसा आणि हे आग कोणीतरी मुद्दाम लायिल्लेले आसात असे त्यांचे म्हणणे आसा आणि सरकारने ह्याच्याकडे लक्ष दिवचे आणि जे शेतकऱ्यांक कितें तरी भरपाई लुकसाण दिवचे अशी त्यांची मागणी आसा. स्पोर्ट्स सिटीच्या नावान ही जमीन न्हू फोर्सफुली हय स्टेडियम आमच्या तकलेर मारता. अशे 3 जागे प्रपोज जाल्ले मावळिंग्या थिवे आमेनी प्लस हांगा हो माथ्यार मारला आनी हांव गोवा गव्हर्मेंट स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटा. आमकां एक स्वयंपूर्ण जावपाक एक सीएमान संदी तरी दिवची आसली. जप करून हांगा उजो मारलो आनी सगळ्यांचे करपोवन उडयला अक्षरशः. पूण गव्हर्मेंट हांगा येता आनी दिसा ढवळे आग मारता. हेका कितें अर्थ? खंयचे स्वयंपूर्ण आतां हे कितलेशे उत्पन्न म्हणून रिकवर करू शकता आमी. त्याच जागेंतल्यान स्पोर्ट्स सिटीक जी एक्वायर केल्लेली आहा थंयच उजो घालून सरकारी यंत्रणे मार्फत हें काम केल्लें जाता अशें प्रथम दर्शनी तरी दिसता आमकां. दुर्दैवान गेल्या वर्सा ज्या जाग्यांतल्यान हो उजो सुरू जाल्लो त्याच जाग्यांतल्यान हो उजो सुरू जाल्लो आसा. म्हणजे स्पोर्ट्स सिटी खातीर जो स्टेडियमाक एक्वायर केल्ली आहा जमीन तो जवळ जवळ 1 लाख स्क्वेअर मिटरच्या त्या पट्ट्यांतल्यान हो उजो येयल्लो आहा. त्याच्या भायर स्टेडियमाच्या भायर जवळ जवळ आनीक ना म्हटलें तरी पूण आनी 1 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार हो उज्याच्या अंडर येयल्ल्या कारणान टोटल जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनीन हो उजो पसरलेलो आहा. हेतून जे बागायतदारांचें नुकसान जाल्लें आहा ते सगळे विरनोडचे वयले वाडचे परब कुटुंबीय आहात. सगळ्यांची जी गेल्या वर्साची झाडां लायल्या ती जळ्ळी ना म्हटल्यार 10-15 वर्सांचे त्याच्या वयरूय हे आता पर्टिक्युलरली झाड आहा ते जवळ जवळ 20 वर्सांचे आसा. 20 वर्सां पर्यंत ते झाडां जळलेली. आता ही 20 वर्सां एखादें झाड जेन्ना तूं पोसता आणि ते मरता त्याचे नुकसान जाता ती नुकसानी कशी आमच्या आयुष्यान आमी भरून काडटली हेचो आमी तरी कांय सांगूंक शकना. रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. दर्यादेगांवेले डस्टबिनाच्या स्कॅमान लोकायुक्ताक खंयच्या आधाराचेर केस बंद करपाक सांगिल्ली ते सरकारान सांगचे म्हूण हायकोर्टाचो आदेश. हेच केशीन आदल्या लोकायुक्तान एसीबीक सविस्तर चौकशी करूंक सांगिल्ली. केस गुटलावंक लावच्या आदी सरकारान केशीची पुराय फायल वा डिटेल नोटिंग्स लोकायुक्ताक दिल्ले काय म्हूण कोर्टाचो प्रश्न. डस्टबिन स्कॅमाची चौकशी गुटलोवपाचें प्रकरण हायकोर्टान बरेंच सिरियस घेतला. आदल्या लोकायुक्तान ह्या प्रकरणाची एसीबी कडच्यान खोलायेन चौकशी सांगिल्ली. मात सरकारान नव्या लोकायुक्ताक खंयच्या आदाराचेर केशीक फुडें व्हरपाची गरज ना म्हण सांगलें काय म्हण कोर्टाचो सरकाराक प्रश्न. सरकारान केशीची पुराय फायल वा डिटेल नोटिंग्स लोकायुक्ताक दिल्या काय म्हण इशू कोर्टा मुखार उपस्थित जाला. सरकारा कडच्यान ह्या प्रश्नाच्यो जापो मागूंक कोर्टान केस 20 जूनाक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. गोंयांत धर्मांतरा चड जायनात. धर्मांतरा आड खर भुमिका घेतलो म्हूण मुख्यमंत्री उलयला ते सारकें न्ही म्हूण PFI वाले उलयतात. मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्य खंय विचित्र. वास्को रामनमीच्या मिरवणुकीक फात रावपाची गजाल आनी तणावा विशीं हुस्को उक्ता कलेक्टराक फिर्याद. PFIचेर बंदी विशीं विचारल्यार संघटना खंय कायद्यान चलता आनी चलतली. सीएमान स्टेटमेंट काडला की कन्वर्शनां आमी खूब सख्त करतले म्हणून. हे स्टेटमेंट एक CM काडटा म्हणल्यार आमकां बी खूब वायट दिसलें. आनी कलेक्टर मेळपाक आयिल्ले पण कलेक्टर ना म्हणून एडिशनल कलेक्टराक आमी भेट दिली आनी आयज आमी मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले. आमचो कन्सर्न येता आशिल्लो की फाटल्या दिसांनी जे रामनवमी जी फेस्टिवल जालो आमगेल्या गोंयांत आनी ते दिसाचे वास्को इन्सिडेंट जाले ताजे बद्दल एक आमी चिंता घेवन आयज एडिशनल कलेक्टर मेळपाक आयिल्ले. ताणें मेन्शन केलां की हे जे फेस्टिवल जे आसा ते फेस्टिवल बरे भशेन जावपाक जाय. देशभरात धार्मिक कट्टरवादी समाजविरोधी आणि सामाजिक असंतोष पातळावपी कारवायो करतात म्हण केंद्र सरकार PFIचेर बंदी घालपाचो विचार करता म्हण खबरो येतात. PFI वाले म्हणटात ताचो वावर खंय कायद्यान चल्ला आणि फुडेंय चलतलो. सेंट्रल गव्हर्नमेंट कितें करता PFI बॅन करूंक शकता अशें दिसता हे करून. PFI 2017च्यान आमी आयकत आयिल्ले आसा. 5 वर्सां जाली आयज 2022 जाल्ली आसा. बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमायटी आमी एक्टिवली काम करीत आयिल्ले आसा आनी आमी फुडें सुद्दां काम करतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.